नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। पार्सेकार सरकाराचो पयलो मंत्रिमंडळ विस्तार शेनवारा। मिकी आव्यार्थनाक करतात मंत्री। शेनवारा खातें वाटप। मुख्यमंत्री पार्सेकार म्हणटा सोमारा मंत्री घेतले खात्याचो ताबो। मनोहर पर्रीकार उत्तर प्रदेशांतल्यान बिनविरोध राज्यसभेचेर। शुक्रारा सोडटा पणजेची आमदारकी। पणजे पर्रीकाराचे उत्तराधिकारी म्हूण बीजेपी अपक्षांची सिग्नल सोडपाक सुरवात। काँग्रेस थंड। दाबोळचो विमानतळ चालू उरतलो हें बरोवन दिवचें। वास्कोचो आमदार कार्लोस आल्मेदाची संरक्षण मंत्री पर्रीकारा कडेन मागणी। अलिना म्हणटा पर्रीकाराचेर विस्वास। लष्कर भरती गोंयकारांचो हे फावट बरो पैकी प्रतिसाद। फोंडेच्या कॅम्पांत 250 भुरग्यांनी दिली चांचणी। पयल्या टप्प्यात 101 पास। शुक्रार मेरेन फोंड्यांत दिवचली लष्कर भरती। आनी रोहित शर्मान वन डे इनिंगेत केलो रनांचो संवसारीक रेकॉर्ड। श्रीलंके आड 264 रनांचो धुंवर। सेहवागाचो 229 रनांचो रेकॉर्ड मोडलो। वन डे 2 फावट डबल सेंचुरी मारपी शर्मा पयलोच। खबरो विस्तारान। पार्सेकार सरकाराचो शेनवारा मंत्रिमंडळ विस्तार जाता। मिकी आनी आव्यार्थनाक मंत्री करपाचें थारलां। राज्यपाल सध्या गोंया भायर आसा। नवे मंत्र्याची खाती आनी मंत्रिमंडळांतले रिते सुवातेचेर 2 मंत्री थारावंक मुख्यमंत्री पार्सेकार आनी पक्षाचे फुडाऱ्याची पर्रीकारान सकाळीं बसका घेतली। खाती शेनवारा वाडटले। गृह, अर्थ, मायनिंग आनी शार नगर नियोजन आपल्या कडेनूच दवरतलो म्हूण पार्सेकार प्रुडंटा कडेन हे पयलीं उलयला। 2 इंडक्शन जे स्लॉट्स आसले तातूंत आव्यार्थन बाब आनी मिकी ह्या दोगांयचें इंडक्शन करपाचें थारायलां। फक्त ते परवां शपथविधी जातलो। हय ना, राज्यपाल ना आसा, त्यामुळे ती फाल्यां पावतली आनी त्या प्रमाणे टायमींग सरतलें आनी परवां शपथविधी जातलो। ह्या दोगांचे म्हाजे कडेन उरतली तो पर्यंत आनी परवां आनी एक काडची पडटली ऑर्डर। फाल्यां काडल्यार 10 जाणांची काडची पडली आनी उरलेली म्हजेच बरोबर उरतली। परवां वेगळी काडची पडटली। सेम दवरतले। आतां 12 मंत्र्यां पैकी 4 जाण कॅथलीक भाव जातात, त्यामुळे 33% रिप्रेझेंटेशन कॅथलीक भावांक मेळ्ळेलें आसा। गोयच्या मंत्र्यांच्या खातें वाटपाचेर बिरेस्तारा दिसभर बीजेपीचे कोर कमिटीन मनोहर पर्रीकर आनी लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक घेवन तकली चलयली। रक्षामंत्री पर्रीकर, मुख्यमंत्री पार्सेकर, विनय तेंडुलकर, सतीश धोंड, खासदार सावयकारा सारकेले ज्येष्ठ फुडाऱ्यांची सकाळी पयलीं मुख्यमंत्र्याच्या आल्तिनोवेल्या बंगल्यार बसका जाली। खातें वाटप, मंत्रिमंडळाचो विस्तार आनी 2 नव्या मंत्र्यांचेर ते बसकेंत सगळे थारले। Final is Chief Minister. We discuss many issues. We will also discuss with the ministers, senior minister. CM will finally convey whatever is his decision. From Monday next week, everybody should in a position to for discharge their duties with full fledged. 2 नवे मंत्र्यांचो शुक्रारा सोपूतविधी जातलो म्हूण उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजा मिडिया कडेन उलयलो। मात ताका खंयची खाती मेळटली काय विचारल्यार एकच जापेंतल्यान तो सगळें सांगून मेकळो जालो। He'll announce who are the ministers. My expectations are very big. Expectations are sky high. But it doesn't materialize. There's no point in talking about it. मिकी पाशेको आनी आव्यार्थनाक मंत्री करपाचें थारला। Whatever chief minister gets elected, I'm happy, man. No tension. I was sure I would get it. It's no problem. So you think that you will retain that old portfolios or? No, there's to be seen. That I can't. You can demand I am not demanding for anything. Whatever they give me, I'll take. प्रमोद सावंताचे नाव पयलीं येताले। सांजे सचिवालयात परत ताचेर चर्चा जाली। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। रक्षा मंत्री मनोहर पर्रीकार उत्तर प्रदेशांतल्यान बिनविरोध राज्यसभा खासदार जालो। ब्रेस्ताराक घोशणा जाली। शुक्रारा तो पणजेच्या आमदारकीचो राजिनामो दितलो। आतां पणजेचो आमदार कोण म्हूण चर्चा सुरू जाल्या। उपरांत जावपा आशिल्ले पणजेचे पोटवेंचणुकेंत दिवंक बीजेपीचे तिकेटी खातीर कितलेशेच जाण रावल्यात। ॲडव्होकेट आयरिश रॉड्रिग्स आनी बाबूश मोन्सरात अपक्ष रावपाची तयारी करतात। कांय जाण सुरेंद्र फुर्तादाचेंय नांव घेतात, मात काँग्रेसीच्या कॅम्पांत अजूनय आवाज ना।
शेनवार मेरेन पर्रीकार पणजेची आमदारकी सुट्टलो. लखनौच्यान ताची राज्यसभा खासदारकी बेरेस्तारा जाहीर जाली. दुसरो उमेदवार अपात्र थारिल्ल्यान पर्रीकार लखनौ सिटावेल्यान बिनविरोध राज्यसभा खासदार जाला. बेरेस्तारा निकाल जाहीर जाल्ल्यान शुक्रार वा शेनवारा पर्रीकार पणजेच्या आमदारकेचो ताबो सोडटलो. मात पर्रीकारान पणजे सोडटकच पणजेचो आमदार कोण जातलो हाचेर बरीच चर्चा सुरू जाल्या. कितलेशेच अपक्ष पणजेचेर दोळो दवरून आसात. पर्रीकाराक केंद्रांत व्हरतात म्हूण कळटकूच सांताक्रूजचो काँग्रेस आमदार बाबूश मोन्सेरातान पणजे अपक्ष रावपाची घोशणा केल्या. राजकीय मळार सक्रीय जाल्लो आदवोगाद आयरिश रॉड्रिगीसूय आपले उमेदवारीची सिग्नल पातळायता. A lot of friends and people have requested me to consider contesting the by-election to the Panjim Legislative Assembly. I have considered the proposition and I've clearly decided to throw my hat in the ring. See, I always had a wish to contest from Panjim. Okay, and I feel I have a connect with the people where Panjim is concerned. पर्रीकाराचो उत्तराधिकारी जावपाक बीजेपीचे तिकेटी खातीर जायते दावेदार आसात. पणजे सावन बीजेपीच्या तिकेटी खातीर सिद्धार्थ कुंकळयेकार, गौरीश धोंड ही नांवां चर्चेत येतात. आदलो ॲडव्होकेट जनरल आत्माराम नाडकर्णीच्या नांवाची चर्चा जाल्ल्या, पूण ताणें आपल्याक इत्सा ना म्हणून स्पश्ट केलां. बीजेपी आनी अपक्षांनी पणजेच्या वेंचणुकेचें सिग्नल सोडपाक सुरवात केल्या. मात मुखेल विरोधी पक्ष काँग्रेसीत अजून कांयच जाग माग दिसना. कांय जाण महापौर सुरेंद्र फुर्तादोचें नांव घेतात. ते भायर काँग्रेसीचो आमदार बाबूश मोन्सेरात पणजे अपक्ष रावता ताचेरय काँग्रेसीन अजून मेरेन तोंड उगडूंक ना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. दाबोळेचो नागरी विमानतळ कायमचो चालू उरतलो अशें केंद्र सरकारान गोंयाक बरोवन दिवचें अशी मागणी वास्कोचो आमदार कार्लोस आल्मेदान संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकारा कडेन केल्या. दाबोळे विमानतळ चालूच उरतलें अशें उतर मुख्यमंत्री आसतना पर्रीकारान दिल्लें ताचेर आपलो पुराय विश्वास आसा अशें अलिना म्हणटा. मिलिंद नायक ह्या वादांत पडूंक सोदना. गोंयांत येतकच बुधवारा पर्रीकारान नौदळाक दाबोळे सावन हालोवपाची मागणी राष्ट्रविरोधी म्हणून विधान केल्लें. आम्ही काल डिस्कस केला पर्रीकर कडेन आनी आमी ताका सांगला की सेंटरान बरोवन दिवपाक जाय गोंया गव्हर्मेंटाक की दाबोलीम आसतलो म्हूण आनी दाबोलीम उरतलो म्हूण. दाबोळेच्या नेवीक धांवडावन घालची अशी मागणी करपी लोक अराष्ट्रीय आसात अशें निवेदन संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकारान केल्लें. Shifting Navy from Daboli will be anti-national, according to me. संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकाराचे म्हणणे ऐकून पर्यावरण मंत्री अलिना साल्डाना मातशी मऊ पडल्या. वीज मंत्री मिलिंद नाईक कसल्याच वादात पडूंक सोदिना. What matters to me most is that the Chief Minister has said that he will see to it that Daboli Airport, first and foremost, remains a civilian airport. And secondly, he said that he would see to it that enough space is given so that Daboli Airport is a first world-class airport with all the necessary infrastructure. मिलिंद नाईक ह्या प्रश्नाचेर कांयच उलोवंक तयार ना. Absolutely no comment. तेजेर कमेंट कांयच करूंक शकना. तर दुसरो कोणी कितें कमेंट करो. I will not comment. सीएमाक रिटर्न एश्युरन्स मागला की सिव्हिलियन एअरपोर्ट थंय उरतलो म्हणून. ताका कालूसाक ताणें एश्युरन्स दिवचें, म्हाका काय ना. तुम्ही काय तसो कितें स्टँड घेतला? ना काय ना, झिरो. तुमचो स्टँड कितें आसा? काय ना म्हाजो स्टँड. हांव कॉन्ट्रोवर्सीन केन्ना पडना. डिफेन्स मिनिस्टर आमचो इंडियन डिफेन्स मिनिस्टर आहा पळय तो सारको कितें जाय तें करतलो इतली गॅरंटी आहा. पर्रीकार कितें तो करतलो अशें मिलिंद नाईक म्हणटा. प्रुडंटा खातीर दिशान परब, लौकीक शिलकार आनी तुळशीदास च्यारी. घेऊ एक विराम.